GFP MLA Vijay Sardesai stormed out of the Business Advisory Committee meeting, alleging that the Speaker refused to consider his demands. Sardesai accused the Speaker and the Chief Minister of imposing an undeclared emergency in the Assembly. बहुसंख्य लोकांचे प्रश्न विचार बहुसंख्य लोक खंयचे धर्मान आहा आनी खंयचे जातीन आहा बहुजन समाजाचे लोक हे बहुसंख्य आहा आनी तांचे समाज आहा गोंयान मूळ गोंयकारांचो एक समाज आहा तो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटी म्हणटात भंडारी समाज म्हणून आहा जो ओबीसीन पडटा जो प्रोपोर्शनेट रिप्रेझेंटेशन ओबीसींतल्यान मागता जो आपलो कास्ट सेन्सस मागता आतां हे विशिश्ट जे गोंयचे व्हडले समाज आहा हे समाजान भितर फूट केन्ना पडली BJP पावरान आसतनाच पडली बरें चिंतून पळया दोन कमिटी जातात दोन समाजाची असोसिएशनां जाता ही केन्ना जाता BJP रुलींग आसतनाच जालें काँग्रेसी वेळार हे केन्ना जावना आज उठाचेर पाबंदी घाल्या केन्ना घाल्या जेन्ना तुमकां ते बरें पडना ते उलोवंक लागले आवाज उठोवंक लागले तांकां बंद केले हीच ती इमर्जन्सी हीच ती अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आतां आमी उलयता आमकां हांगा बंद करता ते प्रश्न बंद केले हें बंद केलें तें बंद केलें समाज संघटीत जाता आनी प्रश्न विचारूंक लागता की मूळ गोंयकाराचें भवन खंय गेलें आमकां ट्रायबल सब प्लॅनान फंड मेळटा तो खंय युटिलायज जालो काय मिसयुटिलायज जालो ते प्रश्न विचारूंक लागले तांचे तोंडाक लॉक घाले कोण लॉक घालता एक गव्हर्मेंट ऑफिसर घालता कोणाच्या डायरेक्शनाचेर घालता सरकारच्या डायरेक्शनाचेर घालता सरकार खंयच्या पक्षाचो BJPचो आनी सरकार आतां आमकां कितें सांगता ना आमची DNA ट्रायबल आहा कशी DNA ट्रायबल जाली तुमी तांचे समाजान फूट घाली बहुसंख्य भंडारी समाजाचे लोक तांचे बरोबर आहा कितें जालें थंय 3 कुडके जाले सो अशे कुडके कित्याक जाता आनी तुमच्याच वेळार कुडके कित्याक जाता काँग्रेसी वेळार कित्याक जायनाशिल्ले हे उत्तर म्हाका दिसता कितेंच कोणाकूच पावर टू द पीपल म्हणटा ते दिवचे ना ते पावर टू देमसेल्व्स आनी ते सगळ्यांक मॅनेज करतले तूं हो प्रश्न करपी पसून तुका पसून बंद करतले तुकाय प्रश्न घालूंक मेळचो ना तुज्या जाग्यार आनी असो मनीस आसतलो जो चमचो आसतलो हें येवपाचें आहा हे फुडें तुमकां हांव जनता दरबार तुमचो रिस्पॉन्स